आज सर्वेस्पराच्या मंदिरान, सर्वेस्पराच्या मंदिरान A29 दुसरो श्लोक. आज देवान आमकां दिल्ल्या दिसा भागीवनाक वार मारीच्या येवन मिसाचो कोतकोत्यान करूंक सोमुया वेरी मुखार. एक कालीज मनाची जावन सोगली देवाचे आठोया उपकार. ओनोत बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदा सासरा सासरा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Today's Mass is offered for the following intentions: birthday, Thanksgiving and good health Mass for Osgotina Francis, Mass for blessings, healing and good health of Estelito da Costa, Lobo and Fernandez family, Mass for the soul of Maria Quiteria Rebello, death anniversary, John Ricardo Carvalho. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ इश्टानो, आयज व्हडा दबाज्यान आमी भाग्यवंत आंकवार मारेच्या सर्गा वर्णाची दबाजीक परब आनी आमच्या भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता. ही दुपेट खुशालकाय मनांत दवरून आयचे समारंभणेचो विशय आपले ल्हानवीक चाकवणीचेर ताणें दिश्ट घाली. मारिया आपल्याक फावो न्हय आसतना देवाच्या पुताची आवय जावंक भाग मेळ्ळें म्हूण देवाची तुस्त गीत गायता. मारिया मूळ पातक नासतना जल्मली आनी सगळें आपलें जिवीत पातका विणें कुरपेन जियेले, देखून तिका देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. आयज खुशालकायेन हो आमच्या भार भावार्थाचो गूट आमी समारंभता. दुसरे वाटेन आयज आमच्या भारताक स्वतंत्रताय मेळ्ळ्यार 75 वर्सां वतात. देवानूच आमकां सुटका दिवन स्वतंत्रताय फावो केली. ह्या दिसाचो आमी उगडास करता. तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतांक आमी दामांवच्या मिसांवाचो दीस पाळटना थंय आसलेले पवित्र सोबे पासत मागूंक आनी उदारपणान तांकां आदार दिवंक आमकां उलो. अशें आसतना मारिया भाशेन आमी मोगा सेवेंतल्यान काळजा मनाची सुटका अणभवून सर्गीचे पावंडे आपणावंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव हांव पातकी सोड देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्योवन सदांच आंकवार मरेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत ko, Krista kakluhod ko, Krista kakluhod ko, Sumya kakluhod ko, Sumya kakluhod ko. Page number A4, Moima Deva, page number A4. Moima Deva, Usokhi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Moima Deva, Usokhi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Soris Pora Deva, Sorgincha Raya, Sopovida Deva, Papa, Amituka Namaskar Kota, Amituka Din Vasta, Tushata Roy Baba Masud, Amituka Vakanta, Vakanta, Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Somya Jesu Krista, Baba Chaye Klasputa, Somya Deva, Deva Chishile, Tu Sosarachi Papkatai, Amchi Kakluhut ko, Tu Bapacha Usvyak Pasla, Amchi Magre Aikonke, Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Kityak Povitatmya Sangati, Deo Bapachi Moimin Jesu Krista, Eklosu Povi, Eklosu Iswo, Eklosu Parmiswo, Eklosu Povit, Eklosu Iswo, Eklosu Parmiswo. Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Moima Deva, Usogi, Ani Shanti Tachaista, so sorry. Amen. प्रार्थुया. सोर राष्ट्रांच्या दोनया आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारयेक कुडी आत्म्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची भरती भोगूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तकावेलें वाचप. उजायान जुडिताक म्हणलें, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगल्या वस्तोऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलेल्या देवाक वाकाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचें मुस्तक कापूंक ताणेंच नीत वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदीच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबोम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपून माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमच्या गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताल्यान तिका शेबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. म्हज्या देवा सोवे बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव सोंतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. बलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण असक्तायेचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाचटी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. सर्वेस्पोर मरोन धाडटा आनी जिवीत दिता, कोंडांत देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोमनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. गरिबांक तो दुल्लींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसोन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटात कालीज मोजें. बागियोन पावलून गालेसेकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आपले सत्तेची जावं तुमकां आपयल्यात, पूण आपले सत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो खुशयो पाळी नाकात, बगर एकामेकाची सेवा करात. आखी समूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर, कित्याक एकामेकाक गांच मारून काशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाश करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात, कुडी मासाच्यो कुशयो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुशयो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात, देखून तुमकां जाय तें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारका सवें म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकोवणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो सक्ती दाखयता, काळजान गर्व दवरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भोगता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकृतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक निते काळी केल्ली भासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. पकानी तुका क्रिस्ता. पयल्या वाचपांत आमकां जुदिताची खबर मेळटा. त्या काळार नेबुकादनेजार हो आसिरियेचो राजा सगळ्या संवसाराचो राजा जावंक सोदतालो. सगळ्या लोकांनी आपल्याक देवाचो दर्जो दिलोलो ताका जाय आसलो. ह्या पासत सुमार 1 लाख फौजेक घेवन जुदाचेर आक्रमण करूंक फुडें सरलो. ताच्या हाताखाल वावुरतल्या सेनापती होलोफर्न सेनान जुदेवांक सतावंक बेटुल्याक वेडो घातलो. उदकाची पुरवण बंद केली आनी वेगवेगळे तरेन जुदेवांक कोश्टावंक लागलो. असले परिस्थितींत जुदीत एक विधवा आनी अस्तोरी जावन आपले पोटजेक दुस्मानाच्या हातांतली सोडोवंक फुडाकार घेता. जुदितान पदवेदार दुस्मानाचेर जैत व्हेलें तशें आंकवार मारयेन पातकाचेर जैत व्हरून सर्गीचो मुकूट जोडलो. शुभ वर्तमानांत आमी मारयेच्या तुस्त गिताची खबर आयकता. हें खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी गायलोलें गीत आमी 3 भागांनी वांटूं येता. पयले सुवातेर 40 आनी 100 ते 50 वळींनी मारयेचे अवघड परिस्थितींत दिनवाशी मन आमी पळयता. दुसरे सुवातेर 51 ते 53 वळींत आमी मारयेचो प्रवादीक आनी काळजीदार ताळो आयकता. आनी तिसरे सुवातेर 54 ते 55 वळींनी आमी मारयेचो खोल भावार्थ पळयता. देवान मारयेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली ह्या गुटाचो ही परब आमकां उगडास करता. मूळ पातकां विणें जल्मली आनी कृपेन जिवन पातकां विणें मेली देखून तिका हें वट्टें देणें फावो जालें. ही परब आमकां आमच्या कुडीच्या पुनर्जिवनपणाचो उगडास करता. जायते फावटी मेल्या उपरांत आमची कूड माती जावन सगळें कबार जाता म्हूण आमी चिंतता. निमाण्या दिसा हीच आमची कूड स्वर्गार वेतली म्हूण सोत मानून घेवंक आमकां अवघड लागता. पूण हें सोत त्या पासत सांत तॉमास आक्वीन म्हणटा, निमाण्या दिसा मनशाची कूड जिवंत जाल्या शिवाय सर्गीच्या राज्यांत आमी ओपूण. स्वर्ग न्हयच एक आत्मीक अणभव, पूण कुडीचोय म्हूण आमच्या भावार्थाचे उच्चारणेन मेळटा. कुडीचें जिवनपण सासनाचें जिवीत. आमेन. जेजू कुडीन जल्मलो, कुडीन जियेलो, कुडीन मेलो, कुडीन पुनर्जिवन जालो आनी कुडीन स्वर्गार चडलो. हीच मारेच्या कुडी आनी आत्म्याच्या स्वर्गार वर्णाची दबाजीक परब आयज आमी समरमता. तर संवसारांत आमचे कुडीक मान दिवन आनी ती पवित्र सांबाळून जोडटेच्या दिसा जातल्या कुडीच्या पुनर्जिवनपणाक बरवाशान तयार आसून वावरुया. देवान सुटके झुजाऱ्या वरवीं 75 वर्सां आदीं आमच्या देसाक ब्रिटिशाच्या चोपक्यांतली सुटका दिली. खरी स्वतंत्रताय म्हणल्यार पातकां विणें दुसऱ्याचे प्रिती सेवेन जियेलोलें जिवीत म्हूण सांत पावलू आमकां दुसऱ्या वाचपांत उगडास कोत्ता. जायते पावटी भायली सुटका आमी अणभवता, पूण काळजा मनाची सुटका आमचे भितर आसा काय? सायबीण माय भाशेन आमी कालतिकायचें जिवीत जिवंक गरज. ह्या संवसारांत जियेतना तिणें जेजून दाखयलोली वाट धरली, भाग्यांचें जिवीत बोत्तेन जियेली आनी आतां जेजूचे मोहिमेंत वांटो घेता. तिचे परी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी ल्हानाची सेवा चाकरी करून आमच्यान जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक जाता. तर आयज ह्या मिसाचे बलिदानान सायबीण मायेची देख दोळ्या मुखार दवरून जिवंक आमकां कृपा मागुया. आमी सगळीं उबी रावया, भावार्थाची उच्चारणी करुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलास पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आमकां मरेतान जल्मलो, पावस पिलाता काल ताणें कोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवी आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासरांचें जिवीत. आमेन. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. मुखार भावा भयणीनो, भक्तीन देवाची आमकां दया मागून आमची मागणी बापाक उबारुया. आमचो जबाब गावन जातलो जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता तुका. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिविताच्या दुखी कोंतींनी मारिया भाशेन बाबार्थान फुडो करूंक तांकां पवित्र आत्म्यांची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी कोत्ता तुका. आमच्या देसाच्या फुडाऱ्यांनी आमकां समेस्तांक स्वतंत्रपणी जिवंक फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी कोत्ता तुका. दामानाच्या मिसावांच्या पवित्र सोबेक आनी थंय वावुरतल्या मिशनारांक देवा बापान सदांच राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण मागतना आमकां गोडटा तो तांकां आदार दिवंक आमकां उदार मन मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी कोत्ता तुका. दिसा पातका विणे स्वतंत्र आनी कुशाल जिविताचीं पावलां आपणावन मारिया भाशेन सोर्ग भोगूंक आमकां बापाची बूद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोवमोगाळ बापा, मारया भाशेन न्हानविकायेन तुजी स्वतंत्र भुरगीं कशीं आमी चलूंक तूं आमकां वाट दाखयताय. ते वाटेन चलूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Page 44, C38, तुकाच बापा, C38. तुकाच बापा सोहोर मोशे दिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोहोर मोशे तुझे सेंको काशेले. मोशे हात गे मोशे पांगे स्वीकार कर आताम काशे. तुजो महिमो प्रकट करू शुभ खबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सोहोर मोशे दिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोहोर मोशे तुजें सेको काशेले. म्हजें सुखे म्हजें दुखे तोलमोले ह्या दिसाचे. बापयनाची चाकरी करूं कुशळकाय तुजी वांटू. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, आंकवार मारेच्या दबाजीक स्वर्गा व्हडना दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देसाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराळ देण्यांनी भरलोले आमचे भुंयेंतलीं हीं दानां तुका संतोशान ओंपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर, कोश्ट, दुखां, संतोष, हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणान आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा आतां वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ, तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच सोपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवंसो तिका केली. देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सोद दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवीत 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 तलवारांचो सोबीस पोथो, स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उसोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नामी येता ताका सोय उसोगी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय सांगती, तिच्या पोती बागेवन सुसे बागेवन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी सगलीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहज काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत येवन हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो खोट सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. D44, तूं सोर्गींचो गोत्सानीचो उंडो, पेज 73, D44. तूं सोर्गींचो गोत्सानीचो उंडो, परदेसांत तूं सोर्गाच्या काळजांचो, ये सदां खासा तूं किरास आमचो, तुजी विरीन आमच्यान जियो नजो, ये सदां खासा तूं किरास आमचो, तुजी विरीन आमच्यान जियो नजो. एक famil, एक Miami, पुतुशे, एकीच फामिलीचे आमी सांदे, बसोन आतां तुज्या मेजार सगळे, काम सोगींचो उंडो आमचे आवडे, बसोन आतां तुज्या मेजार सगळे, काम सोगींचो उंडो आमचे आवडे. गेलाय तुज्या आत्वार काळजा आमची, आतांची येताय तूं पुनूय आमी, तुजी कुशी एक जाल्या आमी, कोणाक तांको करूंक आमकां दोशी, तुजी कुशी एक जाल्या आमी, कोणाक तांको करून आमकां दोशी. पवित्र सोबा एकठांय आमी सगळे, जेजू तकली आमी तिचे सांदे, आमचे कुडीन तेच तेच रक्ताचे तेंबे आमी एकूण करीत आमकां वेगळे आमचे कुडीन तेच रक्ताचे तेंबे आमी एकूण करीत आमकां वेगळे. Tu sorginzo kazzanizo undo Borde santu sorgamcha calzanzo Yesodan casatu girasamzo Tu jivirin amchanchionoso Yesodan casatu girasamzo Tu jivirin amchanchionoso Ik familik bayami putushe Ik its familice ami sande Bosonata tuja mesa sokle Kanso ginso undovam chiaunte. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा मोहिमेक पावलोले आंकवार माईच्या मोहिमेवून पुताची कूड आनी रोगत संतोषबोधी काळजान घेतल्या उपरांत हें मागणें आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेस जिविताचे बोट्टेक आनी पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. मातशें बसात. आयज सायबीण मायचें फेस्त आनी भारताचे भारताचो स्वतंत्रोत्सव दीस. तर हांव तुमकां सगल्या जाणांक बजलिकेंत पाद्री आसा तितल्यांच्याय नांवान तुमकां परबी दिता ह्या फेस्ताची आनी ह्या आमच्या भारताच्या स्वतंत्रपणाची. देव बरें करूं म्हणटा फादर जूड करास्कोक, ताणें हें मीस आमचे पासत भेटयल्लें आसा. बरे भशेन आमची मनां उजवाडायल्लीं आसा. देवाच्या उतरांचेर ताणें नियाळ केल्लो आसा. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच प्रमाणे जी हांगसर आमकां मदत करतात आल्तार सगळो तयार करपाक, इगोर्ज उक्ती करून आमचे सांकिस्तांव, त्याच प्रमाणे गायन करपाक, मिडियाचो वावर करपाक, भितर आनीक हेर काम करपाक मदत करता, तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगल्या जाणांक आनी जीं कोण आमच्या मिसान आख्ख्या संवसारान युट्यूबाचेर भाग घेतात, तुमकां सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे पासत आमी मागता, तुमी आमचे पासत मागात. मिसां आयज म्हणल्यार तूं मागीर 9:15 एक आसा इंग्लीश भाशेन, आनी आयताराची मिसां अशीच 3 आसतात, 7, 8 आमचे भाशेन, 9:15 इंग्लीश भाशेन. ह्या दिसांनी सोमवार ते सोनवार 2 मिसां सकाळची, 7 आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान पेट्रोल पंपा उपरांत हे सायडींतल्यान 200 मिटर सुमार दावे वाटेन पळयशात जाल्यार सुपुल्लें कपेल आसा. त्या कपेलांत 10 वरांचेर आमचे भाशेन मीस जाता आनी लोक भावार्थान थंयसर येतात, म्हणटकच तांकां खूब बरेपणूय अणभवंक मेळटा. खूब जाणांनी तरेतरेचीं दुयेंसां तातूंतलीं तांकां निवारलेलीं आसा, पिकोणी मेवलेली आसा, भुरगीं जाल्लीं आसात, हें ताणें सांगलेलें आसा थंयसर. तर थंयसर तें मीस जाता. ह्या म्हयन्यांत ऑगस्टाच्या सांगेची 4:30 वरांचेर प्रत्येक फिरगोज हे सायडींतली आसा पळय ती रोमारीन म्हणजे पिलग्रमेज करून हांगसर येतात. थोडीं जाणां लागशिल्लीं पळय आसा ती पांय वाटेन येतात, म्हणजे चलोन येतात. म्हणून हे भाशेन ती पिराचीत करतात, मागणें करतात. आमी तांचे पासत मागणें करता. 4:30 मीस, पूण हांव 4 तांचे पासत मागणें करूंक लागता हांगसर. जी कोण थोडीं आसात तांचे बरोबर ह्या लोकां पासत हांव मागणें करता. आनी हे भाशेन आमकां देव राखता, सांबाळटा आनी कसल्याय संकश्टांनी तो आमकां सायबीण मायन जशे भशेन आपलें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत केलें, देवाच्या हातांत आपलें घातलें, हांव सर्वेस्पराची चाकर जावं म्हजी सर्तीच्या उतरां प्रमाणे, तेच भशेन आमी भिवची न्हय, कसलेय संकश्ट येवं जेजूच्या कोठांत रावया. सायबीण मायन जशे भशेन आपलें जिवीत सारलें तेच भशेन. तर आतां सगळीं जाणां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज खास आशिर्वाद आसा. आशिर्वाद घेवंक आमी हात जोडुया, तकली बागुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब दी जावं दी. आमेन. आमच्या मोतींचो आनी मोतींचो आनी काळजांचो धनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देसाच्या 100 लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रेक आपले खुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सवें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें वडोपकार. Page 204, T5, T5, 204.